कशें आसा की एक सेशन हे प्रोलॉंग सेशन एक वर्सा एक 30 दिसांनी सेशन आसपा जाय आनी आतां आमचें जें पळय सेशन पळय जालां पळय न्ही तें तितलें लागीं जावना आनी म्हाजें मतां कशें आसा की चड जर म्हणजे प्रोलॉंग सेशन जर जालें जायत जाल्यार सगळ्या सदस्यांक बरो टायम मेळटा आनी त्या पद्दतीन आतां जें पळय कितें पळय जाल्लें पळय आसा पळय न्ही ते अजूनही आमी सांगूंक शकना की ते वाडप काय न वाडप आनी कदाचित फारसा काळ समज दिसलें सगळ्याक म्हणजे हावजाक दिसलें सभागृहात दिसलें की वाडोवपा जाय समज ते जाल्यार तो विशय जातलो. पूण 3 दीस कमी 3 दीस कमी म्हणजे कशें आसा की आतां सांगलें न्ही की मायज आसपा जाय म्हणजे ऑटोमॅटिकली जालो न्ही तो विशय. सो तुम्ही म्हणटा तर कमी आसपा म्हणून म्हाज्या हिशोबान कशें आसा म्हणजे हांवें तुका परत परत सांगलां की ऑल ओव्हर जे पळय इंडियाची पळय सेशन पळय आसता पळय न्ही ती सादारण एक 30 दीस एवरेज वर्साक आसता त्या प्रमाणे आमचें आसूं जाय आसलेलें पूण फाटलें सेशन जालें आमच्यात थोडोसो पिरियड उरला कायदेशीर जेन्ना जेन्ना पळय तें सेशन घेवपा जाय तेन्ना जाल्लें आसा.